तांच्यांनी केल्लें काम हे पेडण्यापासून काणकोणपर्यंत लोकांक सदोदीत याद उरतलें। विशेष करून अंत्रूज महालांतल्या लोकांक फोंड्याकारांक आमी जाका म्हणटा की फोंड्यांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तांच्यांनी केल्ली डेव्हलपमेंट ह्या सदोदीत कालांतरांत आमी सदोदीत याद दवरतले। तांच्यांनी सुरू केल्लें आपलें शैक्षणीक संकूल हे गोंयांतल्या कितल्याशाच भुरग्यांक म्हणजे आपलें शैक्षणीक एड्युकेशन कंप्लीट करपा खातीर हे खूब मोठ्या प्रमाणांत तांचें योगदान आसा। तांच्यांनी आपल्या विशेष करून भंडारी समाजा खातीर केल्लें कार्य आनी भंडारी समाजाक एकत्र हाडपा खातीर आनी शेवटचे सगळ्या लोकप्रतिनिधींचो केल्लो सत्कार जे सदोदीत सगळ्या जाणांक याद उरता। रुद्रेश्वर देवस्थान हरवळे हे म्हज्या मतदारसंघात येता। जवळपास 450 लोकप्रतिनिधींचो सत्कार करप हे खूब व्हड काम आशिल्लें। हे तेंच्यांनी शेवटचो म्हाका दिसता जाहीर व्यासपीठा वयलो हो तांचो कार्यक्रम आशिल्लो। ती सातत्यात लोकांक प्रेरणा दिवपी हांव तर म्हणटलो की गोंयांतल्या युवकां खातीर तें एक प्रेरणा स्थान आशिल्लें। सामान्य घरांत कुटुंबात जन्माक आयल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे हांव केन्नाय तांच्या सदोदीत उलयता आसतना हांव म्हणटा आसतना तांकां पात्रांवूच म्हणटालो आनी प्रत्येक फावटी पात्रांव सांगता आसतना वेगवेगळ्यो गजाली सदोदीत आमकां सांगत आसताले। म्हणजे एसेंब्लींतल्यान भायर येवन जरी बसले आसत जाल्यार सगळे आमदार तांच्या सभोवताली बसताले। उपरांत तो एक खंयची तरी गोश्ट आपल्या पुराय आयुश्यांतल्या 30 वर्सांच्या कार्यकाळांतलो एक्सपिरियन्स सातत्यात सदोदीत शेअर करताले आनी हे सांगता आसतना ते गायड करताले, ते मार्गदर्शन करताले। त्या वेळार अशें जाल्लें, आतां हें करपाक जाय, हे सदोदीत तेंचो एक आवडीचो विशय आसतालो आनी म्हणून तर ते युवकांक मार्गदर्शन ठरताले। सदोदीत प्रत्येकाक म्हणजे कसो फुडें वयचो हे तेंच्यांनी सांगत गेले। म्हणून गोंयांतल्या तमाम आमी म्हणटा की बहुजन समाजांतल्या सगळ्या युवकां खातीर आसलेलें प्रेरणास्थान तांच्या कडल्यान खुबश्यो गजाली म्हणजे ज्यांच्या पुराय घराण्यांत खरें म्हणजे कोणूच राजकीय वारसो तांकां नाशिल्लो, बट तरी सुद्दां आपल्या बळाचेर नगरसेवक ते मुख्यमंत्री खासदार ह्या पदा पर्यंत पावपी अशे हे गोंयांतले व्हड नेते आशिल्ले। आमी जाका म्हणटा भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून मनोहरभाई पर्रीकर आनी ताच्या उपरांत रवी नाईक ह्या सारकिले खूब व्हड नेते हे आज दिवंगत जाल्यात। आज समेस्त गोंयांत सगळी जनता तांकां याद करता। हांव परत एकदां गोंयकारांच्या वतीन हांव तांकां श्रद्धांजली दिता।